ताजे उतरा मुखान तुका आनी म्हाका आमकां समजजे देवाळ तुका मंदिर तुका कळ्ळें थंयसर मागण्याचें घर आनी शिकोण आयकूंक पूण असली मंदिर कितें म्हणल्यार आतां समजून घेवया देव खंयसर बिडार करता जो आसा तसो हांव म्हणलो खंयसर बिडार करता म्हणलें आमी आयकून घेवया ताच्या पयलीं हांगा वस्त्रत्र वेळा मोटव्यान हांवें तुमकां परत्यान उडास कर देव म्हळ्यार कोण म्हणून जायत्यांक खबर ना वळख ना जाणवाय ना देखून देव खंयसर बिडार करता म्हणलें तांकां कळीत ना आतां तुमकां मोटव्यान सांगचें देव म्हळ्यार कोण जुआंस वांजेला वचो 4:24 जॉन 4:24 जॉन 4:24 कितें म्हणटा देवात्म तरी आत्म्या रुपार खंयच्या देवाळांनी देव वस्ती करता गे इमाजेनी बॉम्ब्यांनी पिंतुरांनी खंयच्या मुर्त्यांनी माशट्ल्यांत सुकण्यांत जीवदाळ्यांत रुखांत ह्या झाडांत ह्या फुलांत ह्या फळांत आत्म्या रुपार बिडार करताय ना न्ही गे जोनचें पयलें पत्र वचो 4:7 कितें म्हणटा 1 जॉन चॅप्टर 4:7 देव म्हळ्यार कोण मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करूया वयर कितें बरयलां देव म्हळ्यार मोग आतां मोग म्हणलो देव तुमी सांगा मुर्त्यांनी आसा गे खंयच्या काट्टोनांनी आसा गे ह्या खंयच्या इमाजेंत खंयच्या पिंतुरांत आसा गे माशट्ल्यांत सुकण्यांत जीवदाळ्यांत ह्या खंयच्या माशट्ल्यांत आसा गे मोग म्हणलो देव म्हळ्यार मोग त्यात जोआंच्या पयल्या पत्रांत वचो एक वळ 5 कितें म्हणटा 1 जॉन चॅप्टर 1:5 देव उजवाड म्हळ्यार उजवाड म्हणलो देव ह्या मुर्त्यांनी आसा गे न्ही आतां सोबीत सोबायली इगर्ज आसा व्हडलें देवाचें मुखार म्हणटात मंदीर म्हणून कोरोडान करसून तुवें तयार केलें आसा तें उजवाड आसा गे हाजो उजवाड आसा लायट आसो पूण आत्म्याक उजवाड आसा मोग आसा आत्मो आसा कित्याक समजना तुका आनी म्हाका आमकां मात्र न्ही आमी वचता उत्पत्ती ग्रंथा वचो 2:7 जेनेसीस 2:7 देव म्हळ्यार कोण आयका तेन्ना सर्वेस्परा देवान जेनेसीस 2:7 तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुड्यांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो तुजो आमचो जीव कोण आतां आयला जीव म्हणल्यार देव आतां आयला देव म्हळ्यार जीव देव म्हळ्यार तुजी कुडणी देव म्हळ्यार जीव देव म्हळ्यार आत्मो देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार उजवाड मात न्ही जुआंस वांजेला वचवर एक वळ एक कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 1:1 देव म्हळ्यार कोण जुआंस वांजेला वचवर एक आनी वळ एक वेळा काळा पूर्वी वेळ काळ सुरू जावच्या पयले शब्द आसलो शब्द देवासवे आसलो शब्द देव जावन आसलो देव कितें जावन आसा शब्द म्हळ्यार कितें आवाज गी अक्षर गी भास गी शब्द म्हळ्यार कितें जुआंचें पयलें पत्र वचवर 1:5 मुखार ऐका 1 जॉन चॅप्टर 1:5 मुखार ऐका शब्द म्हळ्यार आमी ताचे तावन आयकल्ल्यो आवाज न्ही वास आनी तुमकां परगट करता तो संदेश बस न्ही संदेश आसा की संदेश मुर्त्यांनी आसा की संदेश खंयच्या इमाजेनी पळया तुमी इमाजे पळोवन तूं राव तुका कांय ती इमाजे तुका बदलयता ते पळया त्यो मुर्त्यो पळोवन तर राव त्यो मुर्त्यो तुका बदलयता ते पळया हे सगळे हें काट्टून तूं पळोवन तर राव तें तुज्या जिवितांत बदलावन हाडटा पळया ह्या त्या मंदिराची सोबाय पळोवनूच रावा ती तुज्या जिवितांत कितें बदलावन हाडटा पळया हाडूंक साध्य आसा खंडीत साध्य ना उपकारापणांतलें सकड कितें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बदलावन हाडटा केवल देवाचें उतर